च्या करूंक गेल्यार हांव युट्यूबार पळयता च्या कशी करची म्हण जावन. तेव्हा हांव म्हाका समजना की कॉफी कशें पियेतात लोक म्हण जावन. तुमी ब्लॅक कॉफी पियेतात न्हू? या, विदाउट शुगर ब्लॅक कॉफी. कोड कसाय कुकिंग ना झिरो. ओके. एक दीस दुकरा मास करूंक ट्राय केल्लें हांवें. दुकुर दुकुर दुकरा तुझे मास रे, काजारा फेस्तानी तुझेच राज रे. सगळें एक्झॅक्टली तेणें म्हाका एक्सप्लेन केलां. ते खंय फ्रिजांत सिकील सकल. How I met Arijit Singh is a very great story. काल म्हळें वते you हांव 10 इयर्स ओल्ड आसतना कोवीड येनातलें जाल्यार हांगा ऑडिशन्स येनातलें आनी हांव थंय पावना आहलो. आता थोडे कडेन आमी आयकता कालिंगे म्हूण सांगल्यार हे पुरा रिग्ड हा. स्क्रिप्टेड म्हणून आसता. सगळ्या एंटायरिटी शोवाच्या सगळ्या हातूं स्क्रिप्ट म्हूण कालें आसा म्हळ्यार is a script. हांगाशें एक ल्हानशें हॉटेलाक वचोन तूं कालें केल्यार या पळय, तें थंयच्या 5 स्टार हॉटेलाच्या इतलेंय आसना तेन्ना हांवें हांगा येवचें. देखून तूं मुळेंगी कोंकणी तांकां अर्थ जाले देखून वय वय वय, हा हा, देखूनच देखूनच. काले मारपणाक. वय, हांव एक दीस बॅडमिंटन खेळोन आहलो. तुजे पोद रिलीज जाता आतां म्हूण सांग. हांवें सारलें खंयचें पोद? तांचे ओके. सलमान खानाच्या फिल्मांत म्हणलें न्ही तें पोद. म्हाका गोत्तूच ना हांव केदा म्हणून हांवें ही सारलां, म्हाका उडास उरना, तुमी प्लीज म्हाका सांगया, प्लीज म्हाका स्क्रिनार घालया. ती आतां उडासात की बाहेर केल्ली? ना बा, त्या दळात उडास नातली, आतां फाल्यां उडास. सिलेक्शन जावन आसतना ती एक एकल्यांक तापयत आसा, आतां सिलेक्ट जाता. हांव हांगा सायडीक वेब चॅक इन करना आहलो. हांव खंय हेचें शोवान हांव जायना म्हूण सांगूंक. I don't like appreciations. हांवें तुमकां सांगाचें, I love negative comments. म्हाका कोणें सांगलें की तुवें पाद्राब जाल्ल्या बरी ना, तुवें पाद्राब जाल्यार सेमिनारीन कोणात पुरात धांवूंक आसा तूं.